Shripad Naik, Sadan Shir Kanode, Mitra Rohan Kote, Chairman Forest Development Corporation, Dr. Divya Rane, Kamal Datta, PCCF, and everyone present here today. I don't want to make it a long and a boring speech, but I would like to wish the Goa Forest Development Corporation for coming out with this Goa Forest Diversity Festival 2026. It's an innovative idea, and especially to all of you, all the younger generation here, the idea and the thought and the deep thought of coming out with a book by Asawari Kulkarni is all about the forest and a different way of life that exists in Goa, which many of us have not been. I don't think I have. I only saw a glance, but we have not got that type of exposure of what actually exists in Goa. It's an excellent initiative by the Goa Forest Development Corporation, and just like what Rohan said, working together, they will be able to do, they will lead the way in a very different way about and perception about Goa across the globe. And I would like to also wish my good friend Giri Kawali, who has come out with one of the most amazing videos of the waterfalls and all about the forest of Goa. I was just telling Honorable Chief Minister that it took a lot of time, and Giri is an amazing and a passionate photographer, and I think this will do a lot of good for the image of the state of Goa. I think Honorable Tourism Minister will agree. We were just discussing in the depth of which we can go and promote Goa in a very different way. I think the role lies with Honorable Tourism Minister and the ideas that the Chairman of the Forest Development Corporation, Dr. Divya Rane, has been coming out. I don't want to take much time, but this is at depth, thought at depth. And if you go at depth and think very differently, I think we'll be able to create a different Goa and bring the best of Goa in front of the people, not only people from within the state of Goa, but people coming from out and learning more about Goa. I don't want to take much time, but I like to wish Goa Forest Development Corporation and the Chairman for the innovative ideas. Forest Development Corporation, Forest Ministry, I must say, credit to the Chief Minister, but Forest Ministry, I don't think we have much of a role with this, this type of thought process and ideas. The idea that has come out from though it comes under the Forest Ministry, but it is a thought that has come out from the Goa Forest Development Corporation. म्हाका दिसता मुख्यमंत्री म्हणटा त्या सायडीक क्रेडिट घालता म्हणटा तशें ना तें. पण आयज मुख्यमंत्रीन जे सहकार्य दिल्लें आसा आनी also the initiative that the thought comes and the depth of which you think and what you want to do. I think it's a good initiative by the Forest Development Corporation. Namaskar. The opening ceremony, Goa Forest Diversity Festival 2026, organized by the Goa Forest Diversity Festival, Goa Forest Development Corporation and MLA Orient Constituency, Dr. Divya Rane ji, Principal Chief Conservator of Forest, Sri Kamal Datta ji, respected forest officers, friends from media, and my dear brothers and sisters. Good evening to all of you. I am delighted to be a part of the Goa Forest Diversity Festival 2026, Harvest of Happiness. The theme beautifully reminds us that lasting happiness is rooted in a healthy and balanced natural environment. Our ancient wisdom captures this truth in simple words. This is Vanya Jivanam Adharam. Forests are the foundation of life. Goa's forests are among its greatest treasure. They are not merely a green landscape, but living ecosystem that supports the biodiversity, protect water resources, regulate climate, and provide livelihood. Preserving forest diversity is therefore not only an environmental responsibility, but a commitment to human well-being. In today's world, climate change and environmental degradation, forest and nature are protected. Under the visionary leadership of our Honorable Prime Minister Narendra Bhai Modi ji, India has adopted a holistic approach to environmental protection through initiatives such as Mission Life,
afforestation program and a strong push for renewable energy. As Minister of State for Power and New Renewable Energy, I firmly believe that clean energy and forest conservation go hand in hand. Renewable energy reduces pressure on forests, while healthy forests strengthen the climate resilience. I commend the effort of the Forest Department, tribal communities, NGOs and frontline forest staff for their dedicated work in conserving Goa's rich biodiversity. Their contribution is invaluable. Friends, the message of harvest of happiness is clear. When we protect forests and live responsibly, nature rewards us with health, livelihood, and long-term happiness. I urge especially our youth to take the leadership in this mission. I congratulate the organizer for this festival and wish it great success. Let us all work together to protect our forest and गोवा फॉरेस्ट डायव्हर्सिटी फेस्टिवल 2026 या फेस्टिवलाच्या उक्तावण सोहळ्याक व्यासपीठाचेर उपस्थित गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत ज्यांच्यानी आताच आपले उलोवप केलें ते केंद्रातले केंद्रीय मंत्री केंद्रीय राज्यमंत्री श्रीपाद भोवनाय आनी भणानो खरें म्हणत जाल्यार प्रोटोकॉल सोडून उलयता हांवें सीएमाचें परमिशन घेतलें आनी भाऊचें घेतलें म्हाका केवळ शुभेच्छा दिवपाक जाय आशिल्लें हांव आजच्या कार्यक्रमाक आमची कॉर्पोरेशनची अध्यक्षा दिव्या राणीजी यांचे अभिनंदन करता. तांच्यांनी एक बरो इनिशिएटीव या माध्यमांतल्यान घेतिल्लो आसा आनी मी पळयलो की माननीय मुख्यमंत्र्यांच्या हस्ते एकूण गोंय जें आसा आमचें बीच सोडून गोंय भायरूय कशें आसा हेची डॉक्युमेंटरी आमी पळयली. ब्युटिफूल अशें गोंय, आमची सगळीं झाडां आसत, वेगवेगळे झरे आसतले आनी फॉरेस्टान गोंय कशें आसा हें आमी सगळ्यांनी पळयलें. आनी बाय आसावरी कुलकर्णी हांच्यांनी जें पुस्तक, ज्या पुस्तका भितर एक गोंयचें क्युझीन जें आसा त्या क्युझिनाचेर तांच्यांनी कॉफी टेबल बुकूय केलो, तोय मुख्यमंत्र्याचे हस्ते रिलीज केलो, तोय आमी पळयलो. आनी ताका लागून एक बरें फेस्टिवल, ज्या फेस्टिवलांतल्या माध्यमांतल्यान आमचें गोंय कशें आसा आनी आमचे माननीय पर्यटन मंत्री ते पॉझिटिव्ह आसा. तांचें म्हणणें आसा की बियॉन्ड बिचीस, हांव गेल्या आठवड्यान तांच्या कार्यक्रमाक गेल्लो, देव बरें करूं, एक गीत आशिल्लें. म्हळ्यार गोंय जें आसा हें केवळ बिचा पुरतें व्हरूं जायना, हें गोंय हें आमचें वेगळें गोंय आसा, हें ट्युरिस्टांनी पळोवंक जाय. आनी त्यामुळे ज्या वेळार जे ट्युरिस्ट येतात तेणे आमचे हे रानां जीं आसा ती पळोवपाक जाय, सुंदर झरे आसा ते तांच्यांनी पळोवपाक जाय. आनी ह्या माध्यमांतल्यान एक वेगळेपण जें आसा तें हाका पूर्णपणे आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे पूर्णपणे हे करता आसतना देर इन पॉझिटिव्ह मायंड आसात. तांकां दिसता की गोंय सुंदर आहा हें सगळ्यांनी पळोवचें. आमचे फॉरेस्ट मंत्री बा विश्वजीत राणे हांच्या मार्गदर्शनाचेर आनी ह्या सगळे हो जो कार्यक्रम आसा हेचें आयोजन हांगा केल्लें आसा आनी हाच्या भितर खास जें हांव तेंचें अभिनंदन करता, कारण तांच्यांनी सांगलें की गोंयचें क्युझीन जें आसा, कारण गोंयचें खाणें पिणें जें आमचें आसा, खूब जाणांक आमी म्हणटात की आमचो गोंयचें क्युझीन जें आसा तें जर आमी खाल्लें जाल्यार 2 वरांनी परत भूक लागता. बाकीच्या भायर जायना. म्हणल्यार आमी जर नॉर्थ इंडियेक जर खाल्लें, दिल्ली वचून जर खाल्लें, दनपारां जेवलो जाल्यार रातचें जेवप अशें दिसना. पण गोंयची जर आमी शीत कडी जर जेवले आसत, नुस्त्याचें हुमण किंवा आमची दाळ जरी आमी खाल्ली आसत जाल्यार 2 वरांनी 3:30 आमकां परत चाय आनी कितें तरी खावं जाय अशें दिसता. आनी त्यामुळे तेजें प्रेजेंटेशन जें आसा तें हांगासल्या ह्या हाच्या भितर, कारण आमी भितर येता एक वेगळें वातावरण हांगा बशिल्लें पळयलें की आमी सगळे फॉरेस्टान बसल्या सारकें आमकां दिसता. आनी खूब बरें आसलें की भुरगीं हांगा आयल्यात. एक एनजीओन तांच्यांनी आमकां प्लास्टीक आमकां नाका ह्या तरेचो तांच्यांनी एक बऱ्या तरेचें सादरीकरण केलें की प्लास्टिकान कितें जावं शकता. आनी त्यामुळे तेचें अलर्टनेस जें आसा, सरकार विविध हातूंतल्यान हें याद आसता. पण बऱ्याचदा कशें आसता की एखादो सरकार जो एखादो बरो निर्णय जर घेतलो आसत जाल्यार बऱ्याचशी मेंटेलिटी आसा, बरें घेतलें की तें नेगेटीव कशें करप, हें बऱ्याच जाणांक आज संवय जाल्ली आसा. आनी त्यामुळे स्टुडंट ही इज द रायट मनीस की जे भुरगीं ही लोकांक कन्विन्स करपाक शकतले. आमचें गोंय जें आसा हें गोंयचो सगळ्याकूच आदर आसा, सगळ्याकूच प्रेम आसा. आनी त्यामुळे बरेच जाण गोंयच्या संदर्भांतले उलयता आसतना खूब जाण दिसता की आमीच सगळे राखणदार, तशें आसना. हांगा प्रत्येकाक दिसता आपल्या गोंयचो अभिमान आसा. आनी म्हणून एक बरो इनिशिएटीव आमची दिव्याबाई राणे हांच्यांनी घेतिल्लो आसा. हांव तांचें अभिनंदन करता
आनी म्हाका दिसता की हांगा जे सेल्फ हेल्प ग्रुपाक तांच्यांनी स्टॉलां दवरिल्ले स्टॉलां ही परमनंट उरतली पण वेगवेगळ्या भागातले जे सेल्फ हेल्प ग्रुप आसात तर आमच्या माननीय प्रधानमंत्रीचे जे विजन आसा लखपती दिदी गोयचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतांनी विजन जे त्यांच्या ते फुडें व्हरता आसतना गोंया भितर 4,500 महिला भगिनी ज्यो आसा ती स्वताच्या ताकदीचेर आज लखपती दिदी दिल्ल्यो आसा म्हणजे लखपती दिता आसतना केवळ इन्कम त्यांचे म्हणजे केवळ धंदो 1 लाख नाही तर म्हयन्याक 1 लाख प्रॉफिट करपी गांवाच्या इन्कमाचेर न्ही स्वताच्या इन्कमाचेर अश्यो सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्यो महिला आज फुडें सरिल्ल्यो आसा 17,000 प्लस हे टार्गेट आसा आणि त्यामुळे हे करता आसतना हो एक गुड इनिशिएटिव्ह आमचे दिव्याबाई आम्ही जसे म्हणतात की महिला सशक्तीकरण हाच्या पयलीं केवळ लोक घोषणा करताले की महिला एम्पॉवरमेंट पण खऱ्या अर्थान महिला सशक्तीकरण जर कोणे केले असत जाल्यार भारतीय जनता पार्टीचे सरकार मागीर ते केंद्राक आसतले किंवा गोंयांत आसतले हे इनिशिएटिव्ह ताचोच एक भाग आसा आनी हांव म्हणूनच त्यांचे अभिनंदन करता कारण एक वेगळे प्लॅटफॉर्म गोंयच्या महिलांक लागून त्यांच्यानी उपलब्ध केल्ले आसा आनी त्यामुळे गोंयान येणारो टुरिस्ट जो आसा ताका दिसूं जाय आम्ही सगळ्याक जेन्ना फिरतले तातूंतली सान वेळाचेर हांगा येतले हांगाय काहीतरी खरेदी करतले आणि हांगाले घेऊन वतले हांगाले आम्ही पळयतात वेगवेगळे आमच्यो स्वीट्स एखाद्या आसत म्हणजे खावपाच्यो वेगवेगळ्यो वस्तू ज्यो आसा आमी गोंयान करणाऱ्यो ते सगळे वस्तू हांगा विकल्यो गेल्यो वयतल्यो आनी वेगवेगळे खावपाचे हे जे आसा हांव खूब जाणांक सांगता तुमकां बरें जर खरें गोंयचें क्युजीन खावं जाय जाल्यार बारीकशा हॉटेलांत कोंबडेन वचून ते खाल्लें आसत जाल्यार तें खरें मेळटा आनी त्यामुळे ते हांगा मेळटलें आनी म्हणून हांव परत एकदा माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतांचे अभिनंदन करता तांच्यांनी तांकां ह्या इनिशिएटिव्हाक सपोर्ट केलो माननीय फॉरेस्ट मंत्री विश्वजीत बाब राणे ज्यांच्या डिपार्टमेंटाच्या माध्यमांतल्यान कारण ते डायरेक्ट करपाक शकनात कॉर्पोरेशन इज द इनिशिएटिव्ह ते करपाक शकतात म्हणून दिव्याबाई राणे हांचे अभिनंदन करता आनी हे सगळें करता आसतना आमचे पर्यटन मंत्री तांकांय दिसता की टुरिजम जर आमकां जाय आसत जाल्यार हो टुरिजम बिचा भायर हो इको टुरिजमूय आसचो पडटलो आनी त्यामुळे तांचोय ताका पूर्ण पाठिंबो आसा आनी म्हणून परत एकदा ह्या सगळ्यांचे अभिनंदन करून म्हाका एक प्रोटोकॉल सोडून उलोवपाक दिलें